काणकोणच्या करमल घाटा उपरांत आता चोल्ला घाट मरणघाट जावपाच्या मार्गार आसा अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना। सप्तका भितर चोल्ला घाटार 2 भिरांकूळ अपघात घडले, जाका लागून गाडयांचो चुरो जालो, जाल्यार लोकूय जखमी जालेत। ह्या घाटार दिसपट्टे आंतरराज्य गाडयो अवजड वाहनां धांवतात। रस्तो अशीर आशिल्ल्यान येरादारी करप्यांक त्रास सोंसचो पडटा खंय। आता ह्या घाटाचो प्रस्न केन्ना तडीक लागतलो काय, लोकांक प्रस्न सतायता। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आम्ही पळयतात की हो चोल्लाचो रस्तो आणि फुडें कर्नाटकान पावता बेळगांव, आणि मोठ्या प्रमाणात येरादारी जी जाता गोंयांतल्यान बेळगांव वचपाक ही ह्या रस्त्यान जाता। पूण ह्या दिसांनी खुबशे एक्सिडेंट हांगा जावपाक लागल्यात, कित्याक तर हो रस्तो जो आसा तो बारीक आसा आणि फॉरेस्ट एरिया आसल्या कारणान हो रस्तो करपाक खुबश्यो प्रॉब्लम्स येता। रस्तो बरो आसा, फुडें कर्नाटकान रस्तो मातसो पिड्ड्यार आसा, पूण मोठ्या प्रमाणान बसी, इंटरस्टेट बसी, तशेंच हांगा फुडें सुरल जो गोंयानूच गांव येता त्या थंय वचपी जे थळावे लोक आसा ते ह्या रस्त्याचो उपयोग हांगा करता। पूण ते 7 तारखेक एक ट्युरिस्ट बस हांगा पडली चोल्ला गोंयानूच एरियेन, आनी कालूय एक कदंबा आनी एका ट्रका भितर एक्सिडेंट हांगा जाल्लो। हांगा ह्या वाठारान जे चोल्ला घाट आसा थंय मोठ्या प्रमाणान एक्सिडेंट जाता, खुबशे एक्सिडेंट जाता, थोडे बारीक मोठे जायत आसता। आनी जे पावसाचे दीस आसतात तेन्ना तर हेचो प्रमाण खूबच वाडटा, कित्याक तर हो रस्तो सामको बारीक आसा, सिंगल गाडी सुट्टा, व्हडली गाडयो मोठ्यो सुटना सारक्यो, आनी खुबश्या जाग्यांचेर उबड धबड रस्तो आसल्या कारणान खुबसो त्रास जो ट्रॅव्हलर्स आसा तांकां जाता। कित्याक हो जो रस्तो आसा तो बेळगांव कर्नाटकाकूय फायद्याचो आनी गोंया खातीरूय फायद्याचो। खुबसो जो माल भाजी तशेंच हे गोंयान येता तो ह्याच रस्त्यांच्यान येता, कित्याक तर सामको शॉर्टस्ट रूट गोंयांतल्यान सादारण फक्त 80 किलोमिटरांतल्यान आमी बेळगांव पावतात। तशेंच जे प्रायवेट लोक आसा ते बी कित्याक तरी शॉपिंगाक तशे बेळगांव वतात, तांकां बी हो बरो पडटा, कित्याक आपल्याक सामान कितें हाडपाक, आनी त्या खातीर हो इकॉनॉमिकली लोकांक वेव्हाराकूय फायद्याचो पडटा। त्या खातीर हो जो रस्तो आसा ताजेर सामकें लक्ष सरकारान दिवपाक जाय। गोंयान तरी ह्या रस्त्याचेर, कित्याक चडसो घाट जो आसा तो गोंयानूच पडटा, त्या खातीर थंयसर घाटाचेर जे सुरक्षा दिवपाक जाय ती सारकी करपाक जाय। हांगा जे बोर्ड आसा आमी पळयतात, फुडें वळण आसा, सावकाश चलयात, ताचें पालन सारकें जावपाक जाय, कित्याक फाटल्यान ज्यो गाडयो येतात चडश्यो भायल्या स्टेटींतल्यो ह्या रस्त्यार आनी सामक्यो स्पिडीन येतात, त्या खातीर एक्सिडेंट जातात। ताचेर लक्ष दिवपाक जाय, आनी जे कितें बोर्ड्स बी आहा ते सायन बोर्ड्स ते आनीक मोठ्या प्रमाणान हांगा इन्स्टॉल करपाक जाय गोवा गव्हर्मेंटान। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी।